Salvesporo Ecclesia Sasna Namantuka Salvesporo Ecclesia Sasna Namantuka Tumbo Vorto Tupo Vida Chi môi ma sọc lượng phong tờ từ vô vô trô từ vô thủy tờ từ chi môi ma sọc lượng phong tờ Salvesporo Ecclesia Sasna Namantuka Salvesporo Ecclesia Sasna Namantuka. देव बरोबर दीस तुमकां सगळ्यांक. देव कृपा दिवं. मोगळा भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमकांच आमी देवाचे आदीन करुया आनी मागुया एकामेका पासत. आदी करून जी आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिडेन वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावध आनी भलायकी, तशेंच जे आयज आपल्या काजाराचो जल्माचो दीस संभ्रमतात आनी काजाराची तयारी करतात ह्या दिसांनी तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार मागुया शांती पासत. तशेंच जांणी आपल्या पासत मागोवंक सांगलां आनी जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाचे आदीन करुया. मागुया फादर नेल्सना पासत आयज तो आपल्या घरा वयता सुटीक, ताचो प्रवास सुखरूप जावंक ताचे पासत आमी मागुया. माविन फर्नांडीस हाच्या जल्मा दिसाक देवाक अर्घ आनी दिनवासनेचे मीस दिता. मोतेस वॅलेंटीन फर्नांडीस. खरेत मागुया माविना पासत देवान ताचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून सदांच जेजूच्या उजवाडान तो चलोवंक ताका पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागोया. तशेंच फुडें आत्म्याची भलायकी आनी सावध सदांच जेजूक ताणें साक्ष दिवन आनी जेजूक परगटून ताका देवाच्या आदीन आमी करुया आनी ताचे पसत ह्या मिसांत आमी मागुया. बाबाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. म्हाका बाबीनो, आयच्या वाचपांनी आमी आयकतल्या पयले सुवातेर धर्मदुतांच्या इतिहासांत तशें काल आमी आयकले एस्तेव भाग्यवान स्टीफन तो जेजूक परगटता आनी जेन्ना फारिजेवांक आनी धर्मशास्त्रांक दाखोवन दिता की जेजू संवसाराचो सोडवणदार जावन आसा म्हणून तो देवाच्या उजव्यांक बसला. तांकां खरेंच आमंत्रण करता तांचे वायट जिवीत सोडून नव्या जिवितान भितर सरूंक. आनी तेन्ना ते राग बरी जावन ताका फातरायतात, ताका जिवेशी मारतात. सोडवणीच्या गुटाक ती आपली काळजां मनां बंद करून दवरतात. पूण दुसरे सुवातेर भाग्यवान एस्तेव वा स्टीफन आपले काळीज आनी मन देवाक सदांच उक्ते दवरता आनी म्हणून त्या कश्टांत, त्या वळवळ्यांत, त्या मरणांत, त्या दुखांत तो जेजून दिलेली शिकवण मरोपर्यंत सांबाळता. म्हळ्यार जशें जेजून कुर्सा वयल्यान आपल्या मारेकऱ्यांक भोगसणे दिले तेच भाशेन तो म्हणटा, सोम्या हे तांचेर पातक तूं दवरूं नाकाय न्हू, तांचे आड हे पातक दवरूं नाकाय, तांकां बोगस. खरेंच दाखोवन दिता खरेंच ताका सोडवण फावो जाल्या म्हणून, खरेंच तो देवाच्या सांगाता आसा म्हणून, जेजूच्या उजवाडान तो चलता म्हणून. पळय मुगा भाव भयणीनो, जेजू आमकां जून एकल्याक आपयता आपल्या सांगाता रावंक, आपल्या उजवाडान चलोवंक. आनी म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानान जेन्ना फारिजेव आनी धर्मशास्त्री ताका प्रश्न करतात, तुजेर विस्वास दवरूंक आमकां स्वर्गा वयली खुना दी. आनी जेजू म्हणटा, हांव जिविताचो हुंडो, जो कोण म्हाका खाता तो म्हजे सोबे जियेता. आनी जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता ताका केन्नाच ताण लागची ना.
जो म्हाका खाता ताका केन्नाच भूक लागची ना. जेजू आमकां जण एकल्याक आमंत्रण दिता, आपणाक आमच्या जिवितांत सहभागी करून घेवं. आमकां ते भाग फावो केला. आमच्यान फावो नजय, आमी पातकी, आमी आसक्त आसा, आमची इतकी लायकी ना, पूण देव आमचे सोबे जिवोंक येता, आमचे सोबे रावोंक येता, आमच्या दिसपाट्या जिवितांत आमकां आदार दिवंक येता न्हू, आपले भाशेन आनी आपले सारकी करूंक येता. आनी हेच व्हडते भाग देवान आमकां फावो केला की दर एका आमच्या मिसाच्या बलिदानांत जेजू आपली कूड आनी आपले रगत आमकां दिता. दर एका उतरा वरवीं तो आमकां आत्मीक पोशण दिता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू कालच्या वाचपांत आमी आयकलां म्हणटा, जे खावन सावता तसल्या खाना पासत वावरूं नाकात, पूण सासणीक जिवीत दिता तसल्या वावरा पासत. आनी हेच ते जेवण जेजू दिता, आपले मांस आनी रगत आमकां आपल्या सांगाता रावंक, आपल्या सांगाता जिवंक आनी आपल्या आसने संवसारांत आमच्या जिविता वरवीं परगट करूंक. तर ह्या मिसांत वांटो घेतना मागोया ह्या देण्या पासत. जेन्ना जेन्ना आमी भावार्थान आनी भक्तीपणान आनी बरी तयारी करून मिसांत वांटो घेवंक ना त्या पासत आनी आमच्या वैयक्तीक पदका पासत आमी दूख धरून म्हणुया. स्वर्गदवेदार देवा, आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तणाव सारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यार हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदां सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. स्वर्गदवेदार देव, आमची काकूत करून आमची पदकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवाक, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्यांक सर्गेच्या राज्याची दारां तूं उगडताय. तुज्या सेवकांक तुवें दिल्ली कृपा वाडय. अशें जांकां सर्व पातकांतली तुवें नितळ केलाय, तांकां तुवें तुज्या मोगान भासायलोली देणी केदीच उणी जावंक निर्मी नाका. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जेत आनी राजवर चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वयले वाच. तुमी हट्टी मनशांनो, तुमची काळजां दारूण जातात आनी कान दाट जातात. पवित्र आत्म्यान तुमी सदांच आड रावतात. तुमच्या पुर्वजांनी केल्ले तशेंच तुमी करतात. खंयच्या त्या प्रवाद्यांक तुमच्या पुर्वजांनी दग दिल्लो ना. देवाच्या नितीन चाकराचेर येणे फुडें सांगून दिला त्या दुतांक ताणें जिवेशी मारले. आनी आतां तुमी ताका पराधीन केलो आनी जिवेशी मारलो. देवदूतांचे नियमशास्त्र घेतलेले तुमीच आनी तांकां आड रावलेय तुमीच. हे आयकून नितीसभेच्या सांद्यांच्या काळजांनी राग शिजलो आनी तांचेक ताणें दांत किरलयले. पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरून सर्गाक दीस लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलो तांकां दिसलो. तो म्हणालो, पळया, सर्गा उक्तो जालो आनी मनशा पूत देवाच्या उजव्याक हाताक उबो आसलो म्हाका दिसता. पूण सभेच्या सांद्यांनी ओडल्यान बोग घातलो आनी आपले कान धांपले. पूण सकडी ताच्या आंगार पडले
तांणी तांकां शहरा भायर ओडून व्हेलो आनी थंय फातरायलो. साक्षीगारांनी आपली शास्त्र सावला नांवाच्या एक तरणाट्या पांयाचशी दवरले. आपणाक ते फातरायतना स्तेपानान अशें मागले, सौम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. उपरांत दिंब्यांनी मोडून व्हडल्या तळ्यान ताणें मागले, सौम्या, हे पातक तांचेर मांडूं नाका. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आनी ताच्या मरणाक सावलाची कबलात आसली. त्या दिसा थांव जेरुसलेमांतले पवित्र सभेचे कठीण दगजणी सुरू जाली आनी धर्मदूत सोडून हेर समेस भावार्थी जुदेया आनी सिरिया प्रांत्याक शिंपडले. सर्वेस्पराचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. जवाब, सौम्या तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. सौम्या तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तूं मुजे खडप, तुजेर म्हाका थीर दी. तूं म्हजो किल्लो, तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजे खडप, खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय, म्हाका वाट दाखय. जवाब, सौम्या तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे भितर म्हाका सडवण ना. सर्वेस्परा विस्वासी देवा, पूण हांव सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतां. तुज्या मोगा खातीर हांव आनंद भरीत जातलो आनी मरगडतलो. जवाब, सायबा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे दर्शन म्हाका दिवन तुज्या चाकराक संतोश भरीत कर. तुज्या माया मोगान म्हाका सोडय. मनीस लजड मांडटाना तेन्ना तुज्या गोपान म्हाका लिपोवन आसरो दी. जवाब, सायबा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. उद्गार. Bless my heart and lips that word look up like my Spara, joy, Sorbespara, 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 joy. जेजू म्हणटा, हांव जिविताचो उंडो. मुजेशी येता ताका केदीस भूक लागची ना. जय जय. Sorbespara, joy, सर्वेस्परा, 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 सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. जुवा प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 6 ओळी 30 ते 35. लोकांचे उर्पोजीन जेजूक म्हणले, तशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरच्या कसली गुन्हा करून आमकां दाखयशी. तुज्यान कितें करूंक जायत? आमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत माना खालो. ताणें तांकां सर्गेचो उंडो खावंक दिलो अशें बरयलेलें आसा. जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सच सांगता, मोजेसान तुमकां सर्गेचो उंडो दिवंक ना. तुमकां खरो सर्गेचो उंडो दिता तो म्हजो बाप. कित्याक जो सर्गार थांवन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. तांणी ताका म्हणलें, हो उंडो आमकां सदां दी. जेजून तांकां म्हणलें, हांव जिविताचो उंडो. मुजेशी येता ताका केदीस भूक लागची ना आनी मुजेर विस्वास दवरता ताका केदीस ताण लागची ना. सौम्याचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. गीत घेऊया C20 पेज नंबर 87. Calvarația, Onot Papa,
वेदीचे परत आता जाता तुझोच मोकळ पूत तो पेटयता ताका एकवट इग्रज माता मोगाळ बापा दयाळ नदरे ही पेटवणी मानंत घे ही पेटवणी मानंत घे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देव बापाक मानतात असले जामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकेपळ सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा, संतोषान भरलेले पवित्र सभेची दानां मानून घे आनी जशें येदोवर तो संतोष भोगूंक तुवें तिका फावो केलय तशेंच निरंतरी संतोषाचो फळ तिका फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां बारात. आमी ती सर्वेस्परा थंय बाताव. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा, सर्व काली आमी तुका वाकानूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अधिक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची अधिक वर्त्या दाबाज्यान आमी किर्ती करची, कित्याक जेजू क्रिस्त जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपले अर्पण करत आसा, तोच तो आमचो शेराती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदा बली जावन मरलेलो तो आनीक मरोना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार सगळो लोक, सगळो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गीच्यो सर पदव्यो आनी देवदूतांचो दरबार तुजे वाखाणीचें गीत सांगाता थांबनासतना गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर देव, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. होसाना स्वर्गी, सर्वेस्पराचे नावे येता तो सुभागी. होसाना स्वर्गी. सर्वेस्वरा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची चर. देखून दवापरी तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जाल्लो तेन्ना ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी आपल्या आशिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातो आसतना कास घेतली. तुका दिन वाचून ती आपल्या आशिसांक दिली म्हणून तुमी समेज घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो बूट. सोम्या, तुझे मरण आमी समरमताव आनी तूं परत येयसर तुझे पुनर्जन्मपण परगटताव. देखून सर्वेस्परा, सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जन्मपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो हुंडो आनी सोडुणेची कास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतलेले आमकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा, के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिव्यो आमच्या भाग्यवन बापा आनी डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरेगून गेल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या भाविनांचो उगडास कर आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर.
आम्हा समेस्तांची काकूत कर म्हणून आमी मागता. अशें भाग्यवंत आमकां मरे देवाची माये सांगाती, भाग्यवान झुजतीचो पोती, भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या संता भक्ता बराबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवासर पदवेदार बापा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना आम्ही भावार्थान म्हणूया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज समकाय, तुझे कशे स्वर्गात जाता तसे संवसारात जाव, आणि आमचो दिसपदो प्रळय आमकां दी, आणि आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमची पातकां बगोस, आणि आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतल्या आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितात सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक भरवशान अंतरलेल्या आमकां तुजे उदार काकळोतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासण्या. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणजे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दे आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. तुजे येता राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणांका पयल्या ती सगळी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पुन्हा एक मात उलय म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D23 पेज नंबर 118. जिविताचे उदक पिवकेवचे तानेल्यान जिविताचो उडो खाऊकेवचे भुकेल्यान जिविताचो उडो पिवकेवचे तानेल्यान जिविताचो उडो प्रार्थूया. सर्वेस्वरा
तुजे परजेचेर दया दिश्ट घाल आनी सासणीक गुटा वरवीं नव्या जिवान बरलोल्यान तांकां अविनाशी कुडीच्या पुनर्जीवनपणांत मैमेवंत जावंक फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचें बड उपकार. संतातनी भक्ता पिरगेचे कळये तुझ्या ग्रंथार खेळटा रस तुझ्या ग्रंथार खेळटा बाळक रस बाळक खेळटा म्हण संतान गाले देमे संभ्रम प्रार्थन करी भक्ता सातात संभ्रम प्रार्थन करी भक्ता सातात